हो जो बस स्टॉप 1-2 वर्सां जाली हो मोडलेलो। आमी ग्रामसभेक हेजेर विशय घातलेले आसा, पूण अशें दिसता की आमची जे पंचायत एरियेन खुबशे मोठे मोठे जे प्रोजेक्ट आसात तेंचेर ते करता आसतना तांकां पंचायतीक आमच्या टायम मेळना, ते खूब बिजी आसात आनी हे असले बारीकशे प्रोजेक्टांक तांकां टायम दिवपाक मेळना। सो आमी ठरयलें की आमी हो इश्यू फक्त उलयलो म्हणून जायना, तर आमी एक इनिशिएटीव घेतले। हांवें सगळ्यांक म्हणलें की आमी हे अशें करून जावचें ना, आमी तर पंचायतीक तरी हेल्प करया, गव्हर्मेंटाक हेल्प करया, जेणे करून हो जो बेश्टो आमी माटोव घातला, चुट्टां घालून आमी हो माटोव घालता की आमची भुरगीं स्कुलाची वयता, सकाळची बसी रावता, जे खुबशे लोक बसी रावता तांकां हांगा रावपाक मेळना आनी पावस खूब पडले कारणान खूब प्रॉब्लम जाता सकाळचो। सो आमी चिंतलें की आमी एक पंचायतीक हेल्प करचो आनी हे जे बारीक प्रोजेक्ट आसा आनी जे आमकां शक्य जाता तशें आमी हे उबारला बस स्टँड। आयज आमी नवीन युगांक भितर प्रवेश करता, अशे पद्दतीन गोंयाक दिसता तुमकां अशें बस स्टॉप आसतलो अशें म्हण? पळय, हें आमचें दुर्दैवी म्हणपाचें की असो आमकां हें करचें पडटा, पूण कितें करतले, लोकांक जर कितें तरी जाय, आतां हेजो प्रोसेस जातलो, कितली वर्सां लागतली गव्हर्मेंट प्रोसेसाक हें आमकां खबर ना, पूण कितली वर्सां कितें तरी अल्टरनेट ऑप्शन करपाक जाय कोणे तरी, पूण ते कोण विचार करना। कितें सांगपाचें, हें आमचें दुर्भाग्य आमगेलें। आमी पंचायती एवरी टायम एटेंड आसतात ग्रामसभेक, पूण आमचे जे पॉयंट जे मांडले वयता ते खंय तरी फेथफूल जायनात। पूण आमकां एक इनिशिएटीव घेवन आमच्या स्वता खर्चाचे खंय तरी आमचे गांवचे लोक आमकां पंच थोडे सांगता की आमकां बस स्टॉपार मातशे प्रॉब्लेम जाता, तेन्ना तुमी कितें तरी आवाज करा। आमी लोकांनी सांगले प्रमाणे आनी आमी पळयल्या प्रमाणे हो कॉलेज जालो बस स्टँड, हो एनओसी आसून पंचायतीन बांदलो, एक परत एनओसीची गरज ना, तरी सुद्दां पंचायतीक कितले टायम कित्याक लागता ते आमकां कांय खबर ना, ते तुमकां पंचायत सांगूंक शकता। तेन्ना आमी एक स्वताच्या खर्चाचेर हांवें संकेतान आमच्या पाटील ब्लॉक प्रेसिडेंट हेणी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे बस स्टँडाचे बांदपाचें आमी एक टेम्पररी आमी चालू केला की लोकांक टेम्पररी कितें तरी रिलीफ मेळची म्हणून। तुम्ही काँग्रेस म्हणून हे केला बस स्टॉपात बांदता तुम्ही? काँग्रेस असो न्हू, पूण आमी एक गांवचे नागरीक आनी सगळे जे आमचे बरे मागपी आसा तांकां आमी एकवटान जावन हें करता। आमी असो खंयचे पार्टीचो असो हितून येवना, आमी एक सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे नागरीक आनी हो जो बस स्टँड आहा तो स्वता आमच्या गांवांक लागता, म्हाज्या गांवांक लागता। सो अशें दिसलें की म्हाज्याच गांवांत जेन्ना लोकांक इतलो हें जाता, आनी इवन काल सुद्दां म्हाका कितलेशे पेरंट्सांनी सांगलां की आमच्या भुरग्यांक वयर रावपाक येना रे, आवाज करा रे म्हणून। आमी आवाज हेजेर गेले 2 वर्सां करतात, पूण दिसलें की आवाज परत करून कितें जातलो, तेंचो तो प्रोसेस जो आसा गव्हर्मेंटाचो हो आमच्या सामान्य लोकांक परवडपा सारको ना। सो चिंतलें की कितें तरी आमी रिलीफ दिवया, आमकां जे शक्य आसा, आमचे कडेन आमी व्हडले पयशेकार न्हू, जर आमचे कडेन पयशे आसले जाल्यार आमी हो कॉन्क्रिटानूय बांदता आसलेले, पूण आमकां तितलें शक्य ना। जितलें आमकां शक्य जाता ते पर्यंत आमी केला, वयर प्लास्टीक घालून चुट्ट घालून एक टेम्पररी लोकांक रिलीफ दिवपाचें आमचें हें आसता। नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या धडे ह्या गांवांत आसा। आतां धडे वासियांचे किंवा हे जे यूथ जे आसा फाटल्यान बस स्टॉप बांदतात, जो आमी म्हणटा लाकडी बस स्टॉप आसा तो बांदतात, हे तेजी सौभाग्य दुर्भाग्य जालें ते म्हणटा आमचें दुर्भाग्य जावपाक कारण आसा। आमी 21व्या शेताक काडून मुखार वयतात आनी अशे पद्दतीन जर बस स्टॉप बांदून जर भुरग्यांक आसरो किंवा बस स्टॉपाक रावपी लोकांक जर आसरो दिवपाक पडटा जाल्यार हें खंय तरी एक खरेंच दुर्भाग्य आसा सावड्डे मतदारसंघाचें। कारण आमी म्हणटा सावड्डे पंचायत जी आसा खरोखर भिकारी जाल काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो निर्माण जाता। आज संकेत आसतलो, गौतम आसतलो, हेंच्या इनिशिएटीव घेवन तेंची लोकल जे धड्यावयले भुरगे आसा तेणे एकवटान जावन आयज लाकूड हाडून लाकडी हें करून तेजे चुट्टां वयर ताडपत्री घालून असो बस स्टॉपाचें काम जें आसा तें हाती घेतलें आसा। हो जो ओल्ड बस स्टॉप आसा तो आसा पयलींचोच जे पंचायतीन सावड्डेच्या तेंच्यांनीच बांदलो, पूण आयज खंय तरी पंचायत असफल जाल्ली आसा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन। हे ह्या बस स्टॉपा वयल्यान दिसून येता। डेव्हलपमेंट केन्ना म्हणप, डेव्हलपमेंट जेन्ना आसा तेन्ना गांवां किंवा गांवच्या लोकांक जो बेनिफीट आसा तो जालो जाल्यार तो डेव्हलपमेंट आसा। स्वताचो फायदो करप हो स्वताचो डेव्हलपमेंट आसा। म्हणल्यार पंच जे काही पंच येतात ते स्वताचो डेव्हलपमेंट करपाक येता जाल्यार गांवचो उदरगतीचो डेव्हलपमेंट करपाक येता, असोय प्रश्न जो आसा तो संकेत किंवा आमचो गौतम हो उपस्थित येता। कारण वारंवार ग्रामसभेक आमी तरी उपस्थित आसताले की वारंवार ग्रामसभेक ह्या धड्यावयल्या बस स्टॉपाचो विशय जो आसा तो ते जातीन हाताळटाले आनी प्रत्येक वेळा ह्या बस स्टॉपाचो इश्यू जातालो। पूण हो बस स्टॉप बांदपाक खंय तरी पंचायत खंय तरी असफल जी आसा ती ठरलेली आसा। आयज बरें इनिशिएटीव घेतले आसा आनी बरें काम जें आसा संकेत आसतलो, गौतम आसतलो किंवा तेंचे बाकीचे जे भुरगे आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतला आनी बस स्टॉप बांदलेलो आसा। म्हणटकीर खंय तरी एक आसरो हो बसीक रावपी भुरगे इस्कॉलाचे किंवा बाकीचे लोक जे आसा तांकां नक्कीच मेळटलो। इन गुवाहाटी उदय देयकर, सावड्डे।